प्रत्येकाक एक घर आसचें गोंयकाराक आनीक हो ताचो रायट आनीक जर कोणाक ना जाल्यार ताका उपलब्ध करून दिवपाक आदार करप ही सरकाराची ड्युटी. हें म्हणटा आसतना आतां जे सोशल टेन्शन आमच्या समाजान वाडलां, कोमुनिदाद राखपी एका वटेन आनीक जे बेनिफिशरीज आसात इलिगल एन्क्रोचर्स तांकां सरकार रेग्युलरायज करूंक सोदता तांचे कन्स्ट्रक्शन्स तांचे भितर आनी सगळे वटेन एक टेन्शन कशें जनरेट जाल्लें आसा. हे 3 कायदे जे पास केल्या सरकारान आतां असेंब्लीन ताचेर अजून मान्यताय मेळोंक ना, आतां पर्यंत तरी मेळोंक ना अशें आयकूंक ना आमी. आनीक गव्हर्नरान ताका मान्यताय ना दिल्ल्या कारणान तो कायदो अजून जावंक ना. पूण लोकांक जो दुबाव आसा की फाल्यां जर कोर्टान गेले मॅटर जाल्यार हे ज्युडिशियल टेस्ट पास जातली ही बिलां हाचेरूच खुबशे लोक दुबाव धरून आसा. आनी म्हणून जे हांव काय उलयलो इन कंटिन्युएशन टू दॅट हांव तुमच्या मुखार काय तुमचे समजिकाये खातीर हाडटां. 3 बिलां जी अमेंड केल्ली आसा ती द गोवा लँड रेव्हेन्यू कोड, द गोवा लेजिस्लेटिव्ह डिप्लोमा म्हणजे कोमुनिदादीचो जो रेग्युलेट करपी कोड आनीक द गोवा रेग्युलरायझेशन ऑफ अनऑथरायज कन्स्ट्रक्शन हे 3 कायद्यान बदल हाडला. कितें जालें एक्झॅक्टली की एक पीआयएल जे सुओमोटो पीआयएल म्हणटा ताका जे कोणेच ही फिर्याद हायकोर्टा मुखार मांडूंक नाशिल्ली रिगार्डिंग इलिगल कन्स्ट्रक्शन्स, पूण बॉम्बे हायकोर्टाचो चीफ जस्टीस जो आशिल्लो ताणें हाजी कॉग्नायझन्स घेवन एक पीआयएल तें स्टार्ट जाल्लें हायकोर्टान की गोंयान इलिगल कन्स्ट्रक्शनां वाडटा म्हणून. आनी तातूंत भितर सरकारान आपलो रिस्पॉन्स हायकोर्टा मुखार मांडला तो तितलोच मातसो थोडो वाचता. म्हणजे स्टेट ऑफ गोवा तांच्या वकिलांनी स्ट्रेन्युअसली पॉइंटेड आउट दॅट द इलिगल कन्स्ट्रक्शन इन द स्टेट ऑफ गोवा आर मशरुमींग. अळमी फुलता तशी इलिगल कन्स्ट्रक्शनां फुलता गोंयान. Such illegal constructions are not only against all statutory provisions but have a major hazard to the public as well as to the environment. सरकार म्हणटा कोर्टाच्या मुखार they submitted म्हणजे गव्हर्नमेंटाचे सबमिशन that such illegal constructions are highly detrimental to the environment and land development of the state of Goa. आणि इतलें सांगून जाल्या उपरांत हायकोर्टान आपलो जजमेंट दिलो 6 मार्च 2025. ह्या जजमेंटान अशें आयलां की जितली पळय इलिगल कन्स्ट्रक्शन आसा ताच्यो कॅटेगरी केल्यो 8 कॅटेगरी केल्यो. खंयच्यो पहिली कॅटेगरी इलिगल कन्स्ट्रक्शन ऑन रोड सायड इन म्युनिसिपल एरियाज, इलिगल कन्स्ट्रक्शन ऑन रोड सायड इन पंचायत एरियाज. तिसरी इलिगल कन्स्ट्रक्शन इन पंचायत एरियाज यूज फॉर कमर्शियल पर्पज म्हणजे बांदप इलिगल आनी मागीर धंद्याक लावप. चौथी इलिगल कन्स्ट्रक्शन इन म्युनिसिपल एरियाज बांदप आनी धंदो करप. 5वी इलिगल कन्स्ट्रक्शन इन पॅडी फिल्ड्स शेतांनी. 6वी इलिगल कन्स्ट्रक्शन इन गव्हर्नमेंट प्रॉपर्टी. 7वी इलिगल कन्स्ट्रक्शन इन कम्युनिदाद प्रॉपर्टी आनी 8वी कॅटेगरी म्हणटा ती इलिगल कन्स्ट्रक्शन ऑन टेनंटेड एग्रीकल्चरल लँड्स. ह्यो 8 कॅटेगरी इलिगल कन्स्ट्रक्शनां कशी मोडपाची ती फुडें डायरेक्शन दिल्ली आसा हायकोर्टान. आनीक मागीर हेजे इम्प्लिमेंटेशन फुडें डायरेक्शन दिवपाक कोर्टान तारीख दिली एप्रील 16. 6 मार्चाक जजमेंट आयलो, एप्रील 16 परती केस दवरली. एप्रील 16 सरकार म्हणटा कोर्टाच्या मुखार की माय लॉर्ड आतां वेकेशन येवपाचें आहा न्हू मे म्हयन्यान, वेकेशन जाल्या उपरांत दवरया ही केस. बरें, कोर्टान एग्री जावन मागीर 12 जुनाक दवरली. 12 जुनाक जेन्ना मॅटर आयलें तेन्ना स्टेट म्हणपाक लागली म्हणजे सरकाराचे वतीन परतें सबमिशन केलें की आमी सगळे घेवन तयार आसा, आमी अफिडेवीट बी फायल करता, कशें काडटले कितें करतले आमकां थोडो टायम दी. कोर्टान मागीर 16 जुलयाक दवरली केस आनी 16 जुलयाक आनी कोण वकील आयले पंचायतीचे म्युनिसिपालिटीचे आनी फुडें टायम मागलो. हो जर तुमी फुडले जे डायरेक्शनाचे बी जजमेंट जर पळयशात तातूंत कितल्यो पार्टीज रिस्पॉन्डंट्स आनी कितले वकील व्हडले भिरें तुमकां दिसतले थंय. आनीक इतलो टायम कोर्टाचो गेल्लो आसतना इतले तितून इन्वॉल्वमेंट लोकांचो जाल्लो आसतना जेन्ना 16 जुलयाक फुडें तारीख मागली तेन्ना कोर्टान म्हटलें बरें आसा 29 सप्टेंबर करुया. 29 सप्टेंबर आतां येवपाची आसा. मजगतीन ही तारीख येवचे पयलींच लेजिस्लेचरान आतां गेले त्या असेंब्ली सेशनान 3 अमेंडमेंट हाडले आनी हो जजमेंट जो आसा 6 मार्चाचो म्हणजे 8 कॅटेगरीज ज्यो इलिगल कन्स्ट्रक्शनाच्यो करून कशें मोडपाचें सुद्दां तातूंत प्रोसिजर प्रिस्क्रायब केल्लो आसा तो जजमेंट नल एंड वॉइड करपाचो प्रयत्न जाल्लो आसा. हें आनी हितून दुबावूच ना. आतां तशें ते करूंक शकता हो लोकां मुखार प्रश्न आसा. आमी पयर गव्हर्नरा मुखार एकच केस मांडिल्ली मेन, बाकीचे मांडल्या मेन म्हणटा ती जगपाल सिंग केस स्टेट ऑफ पंजाब.
2011 हो जजमेंट जाल्लो आनी पब्लीक लँडाचेर, गव्हर्नमेंट लँडाचेर, कम्युनिटार लँडाचेर जितले पळय इलिगल कन्स्ट्रक्शन आहा ती काडची म्हणून सुप्रीम कोर्टान डायरेक्शन दिल्लें आसा आनी आमच्या सरकारान थंय सबमिशन केल्लें आसा. येस मिलॉर्ड, आमी काडटले, अफिडावीट दिल्लें आसा, क्लियर कट आमी काडटले म्हणून 2011. आज पर्यंत कांय जाल्लें अशें दिसना आनी म्हणून आतां फुडें 2025 परत हेच घेवन आयल्या की इलिगल कन्स्ट्रक्शन आमी रेग्युलरायज करतले. कित्याक हायकोर्टान जजमेंट दिलो आसा तो नलिफाय करपाक. आता हो नलिफाय जातलो काय ना इतलें सांगून तुमकां समजिकाय दिवपाचो प्रयत्न करता की हो जो जजमेंट जाला 6 मार्चाक तो एक फंक्शनिंग कायदो, म्हणजे तितून कसलोच डिफेक्ट कोर्टा मुखार येवंक ना, कोणेच सांगूंक ना कायदो कमी पडटा असलें कांय जावंक ना. ह्या कायद्याचेर अवलंबून जो जजमेंट जाल्लो आसा तो लेजिस्लेचर नल एंड वॉइड करूंक शकना. तांकां कॉम्पिटन्स ना. आनी हांव कित्याक म्हणटा, अशे बरेचशे सुप्रीम कोर्टाचे सुद्दां जजमेंट आसा. सगळे वाचपाक आतां हांगा टायम ना. एक वाक्य वाचता. Nullification of mandamus by an enactment would be impermissible legislative exercise. S.R. Bhagwat versus State of Mysore. ह्या जजमेंटान बरोचसो उल्लेख केल्लो आसा कित्याक legislature cannot enter into the domain because there are separation of powers under the constitution between the legislature and the judiciary. Transgression of constitutional limitations. An intrusion into judicial power by the legislature is violative of principle of separation of powers, the rule of law and of Article 14 of the Constitution of India. ओके, सो हांगा कितें जाल्लें आसा, हे कायदे सारके वॅलीड कायदे आसतना जो जजमेंट आयला तो नल एंड वॉइड करूंक शकचो ना अशें म्हाका जाल्यार दिसता. आनीक हो ज्युडिशियल टेस्ट हे बिल पास जातलें इट इज हायली डावटफूल. म्हणून परते लोकांक फटोवपाचो प्रयत्न जाला हे सांगपाक हरकत ना. अशेंच ते करून आयल्या. रायट फ्रॉम द इयर 2000 इलिगल कन्स्ट्रक्शन्स मशरूम जायत आसा अशें ते हायकोर्टा मुखार सांगता आनी तरी सुद्दां हांगा कोर्टाक एक सांगता आनी भायर भलतेंच करता.